येवकार म्हाजें नांव रोहन नायक आनी हांव उदका गांवचो एक स्थायीक जाण आसा। हांव सद्या हांगा केळिनी म्हणटात ह्या रस्त्याची दुर्दशा तुमी पळोवपाक शकता। आतां हालीं रिसेंटली तेंच्यांनी पेट रोड केल्लो, रिसेंटली केल्लो सगळे रोड वयर येयला आनी कितें वयर येयला, सगळी खडी वयर येयल्या। हांव हे माध्यमांच्या आनी ऑथॉरिटी आसा आनी आमचो MLA विश्वजीत राणे फक्त ब्युटिफिकेशन ऑफ उदका हें तुजें ब्युटिफिकेशन उदकाचें विश्वजीत राणे हांव विचारपाक हें तुजें ब्युटिफिकेशन उदकाचो सरपंच आसा ताका विचारपाक सोदता। तुमी हे वाटेन वयता येता कितें कितें तुमचें चालूच आसता, हो रोड तुमकां मात्तूय दिसना, कोणाचो बळी गेलो म्हणटकीर तुमी जाग्यार येतले काय म्हणटा हांव। ऑथॉरिटीक विचारता कन्सर्न ऑथॉरिटी सारकें डीप कंट्रोल पडला, अर्दे मिटर तरी डीप पडला आसतलें, पळोवपाक शकता गाडयेचें कशें हांव उदका हेका एक कन्सर्न ऑथॉरिटीक एकूच सांगता, बेगींतल्या बेगीन हे फोंडकुला हो पोर्टफोलिओ आसा पळय ते फील करा, ना जाल्यार हांगा आमकां म्हणजे कितें दुसरें कितें करचें पडटलें। तुमची मागीर इज्जत रस्त्यार घातली म्हणपाक नाका। आतांच सांगता तुमकां हे व्हिडिओचें वॉर्निंग दिता, बेगींतल्या बेगीन हे कितें आसा हांगा पळय हे पोर्ट पडल्या पळय ते बेगींतल्या बेगीन करा। देव बरें।